Welcome back to Ingwa News. A large quantity of garbage has been found dumped along the Western Bypass Road in Margao, particularly between Florina Vaz Circle and Powerhouse Junction, raising concern over the cleanliness and environmental safety. Despite workers collecting waste in plastic bags, locals have questioned the enforcement of waste management rules and a strict monitoring along the sustainable disposable practices. उडवून दितात. सध्या आमी आसा व्यापारी वर्गान भरलेल्या मडगांव शारांत. आमी हें चित्र पळयल्या उपरांत मनस्ताप जाल्या बगर रावचो ना. हो रस्तो जो कचऱ्यान घाणायला, सामकें विद्रूप देखावो निर्माण केला, तो जावन आसा मडगांवचो फ्लोरियानो वाज सर्कल ते पावरवाज मजगतींतलो वेस्टर्न बायपास रोड. गोंयकार आमी पळयता गांवांगांवांनी उदरगतीचो पूर आयला. डेव्हलपमेंटान गोंयची सुंदरकाय वाडयल्या काय बिगडयल्या हें तुमीच थारावपाचें. उदरगत आपल्या बरोबर लोकवस्ती वाडयता आनी मागीर लोकांच्या घरांनी तयार जाल्लो कचरो ते हळूच रस्त्या शेजराक उडोवन दितात. आपलें घर नितळ आनी गांव बुरसो करून सोडटात. बऱ्याच फावटी तर कांय लोकल किंवा कामगार वर्ग अशा साचलेल्या कचऱ्याक उजो लायतात आनी त्या पासत पोल्युशन वाडटा. आतां आमी नदर मारया ह्या कचऱ्याचेर. हांगा व्हडा प्रमाणान प्लास्टीक दिसण्याक येता. ह्या वेस्टर्न बायपासा वेल्यान हांगाचे मंत्री, आमदार, कावन्सिलर आनी हेर कितलेशेच सरकारी अधिकारी येता वता, पूण ह्या अशा अवतिकायेचेर कोणूच उपाय काडिनात. जशी लोकवस्ती वाडटा त्या बरोबर कचरोय वाडटा, पूण कामगार वर्ग वाडना देखून अश्यो कचऱ्याच्यो राशी निर्माण जाता. सध्या हो कचरो उखलपाचो कंत्राट गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन आसा. तांचे कामगार हांगा ठरावीक दिसां उपरांत लोकांनी उडयल्लो कचरो एकठांय करपाचें काम करतात. आमी आयकलां गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हालींच लोकांक आपलो कचरो प्लास्टीक पिशव्यांनी घालचो न्ही अशें म्हूण आव्हान केलां. तेन्ना गोंय राज्याच्या ऑथॉरिटीन नेमियार केल्ले गोंय वेस्ट मॅनेजमेंटाचे कामगार सीएमाचो आदेश पालन करिनात अशें आमकां समजता. कारण हें पळयात, हो कामगार वर्ग बिनदास्त सगळो कचरो तांकां भेटयल्ल्या प्लास्टीक पोतयांनी भरतना दिश्टी पडटा. मागीर जर प्लास्टीक पिशव्यांचो उपयोग करचो न्ही जाल्यार सरकारान हांकां दुसऱ्या तरेच्यो पिशव्यो पयलीं सप्लाय करूंक जाय किंवा तांकां प्लास्टीक पोतयो वापरपाक सक्त बंदी करूंक जाय. मुख्यमंत्र्यांचो आदेश म्हणा किंवा आव्हान हें फक्त जनतेकूच न्ही तर जनते बरोबर कामगार वर्गानूय सक्त पाळपाची गरज आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.